जेजूक आमचे मोदें येवकार दिवन गीत करुया D11. वाटसुऱ्याचो सांगाती ताचे जेवण ताचे गोड सोमी जेसू सोमी जेसू सोमी जेसू वाटसुऱ्याचो ताचे जेवण ताचे गोड सोमी जेसू सोमी जेसू सोमी जेसू 40 दिसांचो रस्तो उरलोणार पापाक Lukezo pero busco atirkira sapolo Suryacho sangati tache jevon tache gol Somi Jesu Somi Jesu Somi Jesu Watsuryacho sangati tache jevon tache gol Somi Jesu Somi Jesu Somi Jesu वाटसुऱ्यांचो सांगाती सोमी जेसू भोव पवित्र संस्कारान हुंड्याच्या रुपान आमचे मुखार हाजीर जाला आमकां सांगात तो दिवंक आयला तेन्ना हे आयचें वर आमी ताका सांगात दिवंक ताच्या पांयांशी हाजीर जाल्या वाटसुऱ्यांचो सांगाती सोमी जेसू सगलो मान सगली महिमा राजवटकी ताकाच फावो ताचीच स्तुती ताचीच महिमा जावं ह्याच मनान हो आमचो वेळ काडून ह्या सांजेच्या वेळार जेजूच्या पांयांशी आमी आयल्या खरो जिवो देव आमचो सोडवणदार आमचो सांगाती आमचे मुखार जेन्ना हाजीर जाला सगल्या काळजान सगल्या मनान सगल्या बळान सगले सोबतेन आमची मान खोल भागावन आमच्या वाटेच्या सांगात्याक आमच्या सोम्याक पोरनिपाट आनी नमस्कार करुया We bow in adoration.
40 दीस उरल्यात आनी निनिवेचो भस्म जातलो. ह्या उतरांनी जोनस प्रवाद्यान साथ घालो. हो जोनसाचो साथ आयच्या दिसा आमकां कितें, आमकां कसलो संदेश दिता? भस्म जातलो आमचो भस्म जातलो कित्याक? ते निनिवेचे परचेन भस्म जावपाचीं कारणां तयार करून दवरलोली. तांचें वायट जिवीत, तांचें पातकी जिवीत, तांचें ना सुदरपाचो एटिट्यूड, तांची वागणूक, वायट जिवितान रेवडूनच रावूंक सोदतल्यांचो भस्म जाता. पातोक देवाक आवडना. देवाक आनी गर्वाक पडना. निनिवेचो लोक असल्याच गोरवी वागणुकेक सांपडलो. देखून ती शिटकावणी, देखून तो साथ 40 दीस उरल्यात. निनिवेचो भस्म जातलो. हे सांजे आमी जेजूच्या पांयाशी आयल्या तेन्ना आमी नियाळ करून पळयोया. केल्यांत कांय कारणां आमी असली तयार जाल्या काय आमची वागणूक असली भस्म करपाची, आमचोच भस्म करून उडोवपाची? खंयची ती कारणां? Which are those reasons and which are those attitudes of ours that will lead us to destruction, that will bring punishment on us? आमचो भस्म जावंक, आमकां खास्त लावंक कसली ती कारणां आमी तयार केल्या? इल्लोसो वेळ ओगीच रावया, जेजूचेर नदर दवरुया आनी मागुया जाणवाय. Let's pray for wisdom so that we know, so that we understand. आमकां समजणी दी सायबा. आमच्या जिविताची खंयची वागणूक आमकां निसंटनाक पावयतली? आमचे वाटेची खंयची पातकां आमकां खास्तीक सांपडायतली? As individuals and as community, आमचें खासगी जिवीत तशेंच आमचें समुदायीक जिवीत, आमचें आर्थीक जिवीत, आमचें राजकीय जिवीत खंयचे वाटेन चुकलेलें आसा? क्रिस्ती मनशां कशीं वो ह्या समाजाचे नागरिकां कशीं, वगडी आवय बापूय कशीं, फामील कशी, वो तरणाटी कशीं, वो वेगवेगळे तरेन जबाबदारी पाळटलीं जबाबदार मनशां कशीं?
कसली आमची वागणूक, खंयच्यो आमच्यो चुकी आमकां पातकाक आनी कास्तीक सांपडावंक शकता. आमचो नियाळ जेजूचेर नदर दवरून करुया आनी जाता जाल्यार व्हडल्या तळ्यान दुसऱ्या लग्नूय वांटुया. आमचे मदलीं कोणूय जरी तर तुमचो नियाळ हे बाबतीन सगळ्या मुखार दवरूंक सोदतात जाल्यार विनंती करतलो, मुखार येवचे, मायकाचेर उलोवन तुमचो नियाळ दवरचो. काकलूत मोची कूर सोम्या नागरीक असो ह्या समाजांत जायते बरेपण म्हजे वरवीं येवंक शकता. एक समुदायाचो वांगडी कसो म्हजे विचार, म्हज्यो मांडण्यो, म्हजें सहभागिरीपण हांवें दिवंक येता. घराचो वांगडी कसो म्हज्याच फामिली सोवे एकवटान म्हज्यान जिवंक जाता. विचार म्हाका नागरीक असो घडीक हांव अदीक भिवन एकसूरपणान रावलो. म्हज्या समुदायान सहभागिरीपण करचे सुवातेर अदीक क्रिटिसिजम, टिका, अदीक भायराव, अदीक वचोन जावप, अदीक थंयसर जमाती जातात तेन्ना कसली ना कसली निबां दिवन एबसेंट रावप, बरी म्हजें धोरण जालें. म्हज्या कुटुंबांत हांवूच घडीक दोशी करपाची खुणा जाली. म्हज्या खर स्वभावाक म्हज्या दिसपटे चालींत म्हजीं उतरां, म्हज्यो कोरण्यो फावो तसल्यो जावं. काकूत म्हजी कोर.
क्रिस्तांव आय एम अ क्रिस्टियन. क्रिस्तांव म्हणटा तें जायते फावटी फकत एक नांव उरलां. जुल्म जाल्लो म्हजो क्रिस्ती देखून घडी क्रिस्तांवच उरला. आयताराचो मिसाक वयता देखून क्रिस्तांव उरला. घरा लागीं तेर्स करचो पडटा देखून क्रिस्तांव उरला. वो कसलें कारण? कसल्याय कारणाक हांव क्रिस्तांव आसा तेन्ना आयज म्हजे भोंवतणचो आख्खो माहोल पिड्यार जायत आसा. हो संवसारूच, हो समाजूच एके भाशेच्या पिशापणाक सांपडलेलो आसा. Where we have started believing all gods are equal. A foolish thinking like all gods are equal. Equality, एकचार, एकपण, हे सुगूण आमी जिवंक सोदता तेन्ना एके भाशेन ह्याच सुगुणाची वादरे करून उडयता. We have diluted or contaminated the virtues of equality, of unity. आनी हे सुगूण जिवंक जरूय आमकां जायते फावटी अवघड, तरूय हे सोंपें करचे पासत जिव्या देवाचोच आमी भस्म करून उडयल्ल्या भाशेन केला. वी हॅव कॉम्प्रोमायज्ड. पळोवपाक आनी दिसपाक समाजा मुखार होय हांव सगल्यांचो एक सारको मोग करता, होय हांव सगल्यांक एक भाशेन लेखता, फकत एक दिखावा जाला. पूण म्हजो भावार्थ क्रिस्ताचो हांवें हालोवन उडयलो. म्हाका क्रिस्तांव म्हणपा सारको आनी दवरूंक ना. भोव करून जेन्ना असल्या पिशेपणान हांव घुस्पून गेलां, सगळे देव, जायते देव, आनी हे पिशेपण कित्याक? देव जायते ना, देव वेगळे वेगळे ना, देव एकूच, एकूच खरो जिवो देव. आनी ह्या खऱ्या जिव्या देवाक आमच्या दोळ्या मुखार आमी पळयता. संवसार सोंपपर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसा ही आपली भासावणी पाळून ह्या भोव पवित्र संस्कारान तो हाजीर आसा. जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, जिव्या देवाचो पूत, आमचो सोडवणदार, आख्ख्या संवसाराक सोडूंक आयला. आख्खो संवसार ह्या जिव्या देवा सोवें एक जावंक जाय. आख्खो संवसार जिव्या देवा सोवें एकचारान एकवटान जिवंक जाय. ओवलो. पूण आयज जेन्ना समाज ताची मिसळ करता वो डायल्यूट करता तेन्ना असल्या पिशेपणान हांवूय सांपडलां. सोम्या, खरो जिवो देव तूं एकलोच. हें समजून घेवंक, हें काळजांत जिवंक आनी हो क्रिस्ती भावार्थ जिवंक आडकोडी त्रास येता तेन्ना हालोना जावं, फटोवना जावं आनी समाजाच्या पिशेपणाक भुलोना जावं
म्हजी खाकूत कर, म्हाका वाटाय, म्हजेर खास्त येवंक दिवं नाका. मोगाला जेजू, एक तरणाटो कसो प्राचीन काळ म्हाका भोव म्हत्वाचो. म्हजेरूच नियाळ करूंक म्हज्यो चिंतना हांव खंयच्या रस्त्यार चलता हाचेर नियाळ करूंक तूं म्हाका एक सयक दिता. आयज तरणाट्याचें जिवीत खंय पावलां काय, वो आयज म्हजें जिवीत खंय पावलां काय, तुवें दिल्लो म्हत्वाचो वेळ हांव कसो सारता काय. चड पावटी मोगाल जेजू, हांव घडये म्हजेंच चिंता, म्हजो फुडार, म्हजें जिवीत. जायते पावटी तुका वेळ दिवंक हांव चुकलां. चडशें म्हजें जिवीत मौजा करपाक, एन्जॉय लायफ, घडये इश्टा बरोबर, पूण इगोर्जेक म्हजो वेळ दिवंक हांव चुकतां. घडये म्हजे फामिलीक हांव वेळ दिवंक हांव चुकतां. घडये म्हजेच फामिलीची गरज हांव वळखुपाक चुकतां. मोगाला जेजू, ह्या प्राचीन काळांत न्हूच म्हाका पूण दर एका तरणाट्याक तुजे जाणवायेन दवर. म्हजें चिंतूंक न्हू पूण समाजाचें चिंतूंक. म्हजें मन उजवाडय, म्हजो फुडार बरो जातलो असो भावात म्हज्या काळजांत घाल. दर एका तरणाट्याची वाट तूं उजवाडय, हेंच म्हजें मागणें. Mero Sara
म्हजो देव व्हरतो देव म्हज्या देवाक वळखूंक हांवूय विसरना काय आज आमच्या समाजांत आमकां दिसून येता आमच्याच देवाक राखूंक आमी फाटीं आसा दुसऱ्याच्या देवाचे नारे आयकून आमी भियेता पण आमी सदांच विसरता उंच्या कुडा खातीर देव बापान आपल्या पुताक पुरस्कार खेळायलो जेजून आमच्या पातकां खातीर आपलो प्राण सोडलो तांचो पवित्र आत्मो आयज पासून आमकां राखता सांबाळटा आमचो व्हरतो देव त्रिएक देव आमी फकत म्हणूंकूच उरली पूण आमी आमच्या धर्माक राखतात काय आमी एकठांय येता तेन्ना आमचो एकवट जाता काय आमी आमच्याच गोरवान बुडल्या जेन्ना आमी क्रिस्तांव म्हूण जियेतात ते देवाच्या मोगान जियेतात काय आमी भिवून लिपून रावतात काय देव म्हणल्यार मोग आनी देवान आमचो इतलो मोग केलो की आपल्याच पुताक आमचे खातीर ओपून दिलो तर आतां आमचो वेळ आयला आसा आमच्या देवाचो मोग करूंक आमच्या पेल्या सगळे मोग दाखोवंक आमचो भावार्थ उच्चारूंक एकवटान क्रिस्तांवपण जियोंक जंय शांती ना थंय शांती हाडूंक जंय एकवट ना थंय मोग मोयपास जियेवंक आमचो वेळ आयला आसा आमचो गर्व सायडीन दवरून संवसारांत जें कितें घडटा ताचेर एक नदर मारून आमची पावलां फुडें व्हरूंक
मोगोडा जेजू वाटसुऱ्यांचो सांगाती तूं आनी आयच्या दिसाचेर जर हांवें नदर मारली जाल्यार पयले सुवातेर हांव तुका दिनवासतां. जायतीं वाटसूर घोडे आयज म्हजे लागीं आदार मागूंक आयली आनी सादेपणान आमी तांकां आदार केलो. ही वाटसूर घोडे म्हजी घोडची कसल्याच वस्तीक लागून आदार मागूंक आयली आनी हांवें तांकां म्हजो आदार दिलो. दिनवासतां तुका ही संदी तुवें म्हाका दिली तांकां आदार करूंक. म्हज्या घोराब्या भायर म्हजी समुदाय आसा, थंय सोल्ली वाटसूर म्हजेशी पावून सोल्ली. तांणी म्हजे लागीं आदार मागलो आनी हांवें तांकां आदार केलो. हे संदेक लागून तुका दिनवासतां. आमचे समुदायांत आमी वावर करता, आमची वावराची सुवात आसा आनी हे वावराचे सुवातेर दुसऱ्या दुसऱ्या भासांची दुसऱ्या दुसऱ्या धर्मांची मनशां आमचे लागीं येतात वाटसूर कशी आमचो आदार मागूंक. आनी ही आदार मागतात तेन्ना हांव तुका दिनवासतां ही तुवें म्हाका संदी दिली तांकां आदार करूंक. आनी अशे तरेन म्हजे वरवीं तांणी तुका अणभवलो. पूण जेजू, म्हज्या जिवितान आनीक दुसरी बाजू आसा. आयच्या दिसान अशेंय घडोवंक येतालें म्हजी घरचीं म्हजे लागीं आदार मागूंक आयलीं आनी हांवें पयलें पडयलें ह्या आदारान म्हजो कितलो फायदो आसा. आनी ह्या वेळार हांव विसरलो ह्या वाटसुरांक म्हजो आदार दिवंक. म्हजे समुदायांतलीं म्हजे लागीं आदार मागूंक आयलीं पूण हांवें तांकां मापून मेजून पडयलें. हातूंत म्हजो कितलो फायदो आसा. आनी उपरांतूच हांवें आदार दिलो वो दिवंक ना आनी अशे तरेन हांव चुकलो. तशेंच म्हज्या वावराचे सुवातेर वाटसूर कशी म्हजी दुसरी वावराडी वो जो लोक आमचे लागीं आदार मागूंक येता तो आयलो. तशेंच हांवें मापून पडयलें तुका आदार करूंक म्हाका कितलो फायदो आसा. आनी अशे तरेन जेजू हांव चुकलो हें म्हाज्या मनांत हाडूंक की ही वाटसूर आनी ह्या वाटसुरांक म्हजी गरज आसा. म्हजी चाल निनिवेच्या पोरजे भाशेन जाली जाचेर खास्तीचें फर्मण येवचें आसा. जेजू म्हज्या ह्या वेळार हांव मागतां पयले सुवातेर तुका दिनवासतां जायत्या वाटसुरांक हांवें आदार दिलो पूण तशेंच दुसऱ्या बाजून भोगसणय मागता. ज्या वाटसुऱ्यांक हांवें आदार करूंक जातालो पूण हांवें माप मेजून पडयलें आनी म्हजो फायदो पळयलो आनी ह्या वाटसुऱ्यांक सोडून दिली. जेजू असली संदी म्हज्या जिवितान येता तेन्ना हांव दुसऱ्यांक तुजे भाशेन जावं
म्हाका निर्मिसो कर आनी ह्या वाटसुऱ्यांक सदांच म्हजो आदार दिवंक हांव तुजे लागीं मागतां. म्हाका बुगोस सायबा कित्याक हांव चुकलो तांकां आदार दिवंक पावलो ना. बुगोस म्हाका. जर कोणाची परीक्षा म्हाका फावो शिक्षा पूण दाखय कोवाड कोर मोची करुणाय चाळीसूच दीस सुरल्या. निनिवेचो भस्म जातलो. म्हजी निनिवे हुंची, आमची निनिवे आयज खंयची, ज्या निनिवेक लागून ही शिटकावणी आमच्याय दोळ्या मुखार आसा. जेजू, म्हजें खासगी जिवीत तुज्या हातान घे. वायट सुवयांनी गुंतलां, वायट पातकाचें शिकार जालां. तें म्हजें खासगी जिवीत, माय पर्सनल लायफ तुज्या हातान घे दुनिया. जेजू, म्हजें समाजीक जिवीत तुज्या हातान घे. ह्या समाजान जंय आपलेपण भितर सरलां, आपूण आपणाक देव समेस्ता, असली गत जाल्या तेन्ना म्हजी आशा आनी हे आशे वरवीं म्हजें गर्व, ज्या गर्वान जायते पावटी ह्या समाजान हांव समजता हांव व्हडलो, म्हज्यान जाता, म्हजें हांवें केलां. ह्या गर्वाक लागून सगल्या मुखार सगल्या मदें हांवूच महान जाला. ह्या पासत दुनिया म्हाका निवार म्हज्या वायट सुयांतलो, म्हाका निवार पातकांतलो, म्हाका निवार आशेंतलो. जे आशे वरवीं जायते पावटी हांव म्हज्याच घरच्यांक, म्हज्याच शेजाऱ्यांक दुखयता, नाडटा. म्हाका निवार ते आशेंतलो आनी गर्वांतलो, जे आशे वरवीं आनी गर्वा वरवीं गरिबांक हांव नाडटा. जांकां आदार दिवपी कोण ना तांकां फटयता. निवार म्हाका हे कास्तींतलो. ह्या म्हज्या वायट जिवितान हांवें म्हजी निनिवे तयार केल्ली आसा. खास्तीची निनिवे. निवार म्हाका, सांबाळ म्हाका. म्हजें गर्व तुज्या पांयाशी दवर. म्हाका खालती कर. निवार म्हाका ह्या वायटांतलो, ज्या वायटा वरवीं
हांव नाका जाल्ल्यो फोटी तयार करता, लोकांक फोटी सांगून फटयता, भुलयता, म्हजेच आशे भाशेन दुसऱ्यांकूय आशा दिता. म्हाका निवार ते बळायेंतलो जे बळाय दाखोवन गुंडागिरी हांव करता, भिवयता दुसऱ्यांक, ती म्हजी निनिवे जावंक दिवं नाका. म्हजेर निसंटोन येवपाचें कारण करिनाका. ही चिंतना आयज घडये जायते आमचे भोंवतणी आसलेल्या मनशांची, आमचे राज चलयतल्यांची, समाजान वेगवेगळी जबाबदारी सांबाळटल्यांची, पदवी आसलेल्यांची, तांचे निसंटोन जावंक दिवं नाका सोनिया. तांची काकूत कर, बोगोस वाटाय तांकां. त्या निनिवेच्या लोकां भाशेन सगळे जतनायेन नव्या जिविताची चाल धरूंक आदार कर. आमची काकूत कर, आमकां उबार, काकूत कर सोनिया. Kursar tu pran sotai, ek baat kya paso, moga mujhe uditai, kuch ishq kuch mog Jesus. पातकी जरूय आसलो हांव तुझें उतर सोडयता. ओसोक्त जरूय आसलो हांव तुझें उतर घटाय दिता. निर्बळ जरी आसलो हांव तुझें उतर बळ दिता. उलय सोम्या आमचे लागीं, तुझें उतर आमच्या कानार सादुनी. आमच्या कानार सादलेलें उतर आमच्या काळजाक लागुनी. आमच्या काळजाक लागलेलें उतर आमचें जिवीत बदलुनी. शीत दिवन देवाचें उतर ह्या वेळार आमी आयकुया. Survispor तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं.
लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka sumya. लोकांची उरपोंज जेजू भोंवतणी वाडत वेताली तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, ही खरेंच नश्टी पिणका. ती एक खुणा मागता, पूण जोनासाचे खुणे बगर दुसरी खुणा तिका मेळची ना. निनिवेच्या लोकांक जोनास एक खुणा जावन गेलो, तसोच मनशाचो पूत हे पिणकेक एक खुणा जातलो. दोखिणीची राणी जोडटेच्या दिसा हे पिणके बरोबर उठ्ठली आनी हिचेर कास्तीचें फोर्मोण मारतली. कित्याक ती प्रितुमेची शिमेतावन सोलोमोवाची जाणवाय आयकूंक आयिल्ली. पूण पळयात, सोलोमोवा परस व्हडलो एकलो हांगा आसा. निनिवेचो लोक जोडटेच्या दिसा हे पिणके बरोबर उठ्ठलो आनी हिचेर खास्तीचें फोर्मोण मारतलो. कित्याक जोनासाचो उपदेश आयकून तांणी प्राचीत केलें. पूण पळयात, जोनासा परस व्हडलो कोण एकलो हांगा आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे Wakani tuka Krista. खुणा, सायन्स. ह्या खुणा वरवीं जायत्यो वस्तू आमकां नितळ सरळ समजूंक जाता. तांचेर नियाळ करून ह्या खुणा फाटल्यान आसलेलो संदेश घेवन आमी आमचें जिवीत निठायेर जाग्यार दवरूंक जाता. जायते पावटी घोडी आमी देवा लागीं खुणा मागल्या, दाखय आमकां सुमया कितें करचें, कसलो निर्णय घेवचो. Should I say yes or should I say no? Should I go or should I wait? आमच्या जिविताचे निर्णय घेता आसतना भोव करून आमच्या जिवितान खेरीत पावंड्याचेर आमी पावता, द इम्पॉर्टंट स्टेजीस ऑफ आवर लायफ, आनी निर्णय घेवंक जाय, डिसिजन घेवपाक जाय. देवाची खुशी करूंक आमच्या मनान आसा. मागणी आमी करता तेन्ना घडये जायते पावटी हींच उतरां व हींच चिंतनां आमच्याय मनान देवा पासत येता. सायबा, म्हाका एक खुणा दाखय, शो मी अ सायन. हाऊ डू आय डिसायड? आमी देवा लागीं मागून वो मागिनासतनाय जायते पावटी आमकां असल्यो खुणा फावो जाल्यात, मेळ्ळ्या. देवा घारगां उगडास कोर त्या खुणाचो, उगडास कोर त्या घडयांचो जेन्ना देवान तुका सायन दिल्या, देवान तुका खुणा दिल्या. तशें जायते पावटी आमचे निर्णय आमी घेता आसतना घडये देवाक आमी विचारूंक ना. आमच्याच बळाचेर पातयेवन आमी मुखार गेल्या आसत तेन्नाय देवान आमकां खुणा दाखयल्यात. थोडे पावटी आमच्या जिवितान, थोडे पावटी दुसऱ्याच्या जिवितान, थोडे पावटी आमच्या घरान, थोडे पावटी आमच्या समाजान
जायते पावटी आमी कडेन खुणां उरफाट्यो समजल्या भोव करून वायट मनीस जे आसात समाजान वायट करतात पाड घालतात जायते पावटी तांच्या जिवितान वायट येना तेच बरे आसात तेच खुशाल आसात जायते पावटी असली खुणां घेवन आमी फटवल्या आनी वायट जिविताक आमी पांग दवरल्या वायट जिविताक वेंग मारल्या दिसाच्या दिसाक आमी खुणां पळोवपाक जाता समजूंक जाता आयज पासून ह्या वेळार आमचे भोंवतणी जायत्यो वस्तू घडत आसात भोव करून ह्यो वेगवेगळ्यो घडण्यो आमचे भोंवतणी वा आमचे पयस घडटात आयज आमचे मुखार येतात टुडे मिडिया इज पावरफुल सो मेनी थिंग्स कम इन फ्रंट ऑफ आवर आयज जायते पावटी जायते जाणांक फटयल्याय हेच मिडियान आमकां देख आमकां समजून घेवपाक एक फायदो कसो तरूय आसतना कुड्डेपण आमी केलां समजूंक नासलेल्या भाशेन केलां कान आसुनूय तांकां आयकुचें ना दोळे आसुनूय तांकां दिसचें ना मन आसुनूय तांकां समजोचें ना असली गोत आमची जाल्या खास्त न्हय काय कित्याक हाचे वरवीं जायते पावटी निसंटनाक आमची वाट पावल्या खास्त न्हय काय देवाचें उतर ह्यो खुणां समजूंक आमकां आपयता जाल्यार देवाची कृपा आमकां दिसाच्या दिसाक तें समजूंक आमकां फावो तें मन फावो तें सोयेक दिता बी ओपन बी विलिंग तुझ्या जिवितान जाव पासून राव नाका डोंट वेट टिल इट हॅपन्स इन युअर लायफ एंड यू हॅव टू क्राय लर्न when there is time see listen understand when there is still a way हींच चिंतनां आमच्या मनान दवरून ह्या वेळार जेजू मुखार आमी दिमी घालुया मागुया ताचे लागीं आमकां वाटाय आमकां बोगोस आमकां वाट दाखय आमकां निर्णय घेवंक फावो कर मागुया जेजू लागीं निसंटनाक पावयतल्यो वाटो आमी सोडून दिवं ह्या संवसाराची भूल फाटी उडोवंक जेजू कृपा दी मागुया जेजू लागीं ह्या वायटाची खास्त आमी भोगतांव जाल्यार ही खास्त आमचे वेली काडून उडय दुयेंस
आमच्या जिवितांतलें बरें कर, आमकां पेकोवणी दी. विस्वासान मागुया जेजू लागीं. ह्या वेळार उगडास कर, कोणूय तुजे वळखीचो, जावं तुजो सोयरो, जावं तुजो घरचो, जावं तुजो शेजारी, जावं तुजो इश्ट, वो तुजो दुस्मान लेगून जावं, वो तुका आवडना तसलो मनीस जावं, जो वायटान आसा, कास्तीक सांपडूंक शकता, ताचें निसंटन जावंक येता, असल्या मनशा पासत माग, खतखत्यान माग. वाटाय सायबा तांकां. समाजाचे पाड घालतात तांकां. आमच्या राज्याची आनी आमच्या देशाची वाट लायतात तांकां. आमचे सैमीक दायज पिड्ड्यार करतात तांकां. हे कास्तींतली निवार आनी हे कास्तींतले निवारून आपलें जिवीत बदलूंक तांकां बळ दी म्हूण माग. आमचे फिरगोचेन जेन्ना 400 वर्सांची समरमणी आमी करूंक सुरू करपाचे आसा, आमचो भावार्थ धीर कर. सोयेक मेळटात ते आमकां वापरूंक आमकां फावो कर म्हूण माग. एकामेका सवें आसलेले दुबाव, एकामेका सवें आसलेली आमची प्रेजुडीस पयस कर. एक मनाची, एक काळजाची, एकचारान सहभागिलीपणान वावुरतली क्रिस्तांवां आमकां कर. आमचे भोंवतणी जियेतल्या दुसऱ्या धर्माच्याय वांगड्यांक देवाचें सोत कडून फटींगपणाक तांणी फाट करून, बुलोवण्यांक तांणी पयस दवरून, ती आशिर्वादान भरून तांचे पासून मागुया. आनी जायती मागणी घडये आमची खासगी आसात. आमचेच पासत, आमच्या घोराब्या पासत, आमच्या भुरग्यां पासत, आमच्या आवय बापाय पासत, आमच्या वावरा पासत, आमच्या बिझनेसा पासत. सगळीं ओगीच रावन जेजू मुखार दवरया. I want
सुदोय जावं देव सदैव जाऊ दे सुदोय जावं देवाचें बो पवित्र नांव सदैव जाऊ देवाचे पवित्र सुदोय जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सदैव जाऊ जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सुदोय जावं जेजूचें नांव सदैव जाऊ जेजू सुदोय जावं जेजूचें बो पवित्र काडीस सदैव जाऊ जेजूचे पवित्र काढीस सुदोय जावं जेजूचें बो मोडीक रोगोत सदैव जाऊ जेजूचे पवित्र सुदोय जावं जेजू बो पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या सदैव जाऊ जेजूचे पवित्र सक्रमेंट जाता सुदोय जावं देव आत्मो सांत बुजवंडार सदैव जाऊ देव आत्मा सुदोय जावं देवाची माय बोबा घेवन तांकवार मारी सदैव जाऊ देवाची सुदोय जावं मारयेचो पवित्र आनी कोताबीन गोर सोंबो सदैव जाऊ मारेचो पवित्र कथावेन सुदोय जावं मारयेचे अनुदवंत कुडयो आत्म्या सयत स्वर्गावरण सदैव जाऊ मारेचे पुरी आत्मा सहित सुदोय जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय सदैव जाऊ मारेचे नाव ती आंबार सुदोय जावं बाग्यून झुजे मारयेचो बो निर्मोळ पोती सदैव जाऊ मारेचो पोत निर्माण सुदोय जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतांताय सदैव जाऊ देव ताचे बडवेन बघतात वाटसुराचो